येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. सद्या आमी आसा पर्वरीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन पर्वरीम पुलीस स्टेशनाचेर. हांगासर एक प्रकरण येयल्लें तें सुद्दां एका सिनियर सिटीजनाक भरपूर मारलेलें. मधुलता शेटये तशेंच दत्ताराम तेजो चलो तेका सुद्दां मारलेलें. अरावंड हो इन्सिडंट जगलो अरावंड 1 ते ह्या टायमार जाल्लो. आतां तिची फॅमिली जस्टीस मागता, FIR लॉन्च कर म्हणून बांबोलीम गेल्लेली, पण आजून सुद्दां गोवा पुलिसान तिंकां बांबोलीम व्हरलेली ट्रिटमेंटा खातीर, पण आजून येयली ना. तर तेंची फॅमिली डिमांड करता की FIR लॉन्च जावची. मॅडम एक उलो मार मॅडम. मॅडम तुम्ही उदळ आयलेली अरावंड 4:30. 4:30 I've been here at the police station and I'm trying to file an FIR which they have there's no action been taken. They sent my mother and brother to the Azilo. मागीर ताका अजिलोंतल्यान ताका GMCन धाडला आनी खबर म्हणजे तांच्यांनी सांगलां की ताका कितें बॅक फ्रॅक्चर आसा, मागीर ताका एक नाकाचेर एक फ्रॅक्चर आसा. And now he is not feeling too well on this. And आता खबर ना. And police are just keeping me waiting. And it's already 10:45 over here. And they are not accepting my FIR. But there is one inspector called Malik who has assured that he will file an FIR before 12 o'clock midnight. So if he's saying 12 o'clock midnight, so he's expecting me to sit over here outside the police station till 12 o'clock. For which I'm ready to wait here till 12 o'clock. My mother, who's 75 years old, she's been beaten up. There's no food she's eaten. And ती बाबडी थंय GMC नसा चेकअप करता. अजून काय रिपोर्ट आयलो ना आणि ते रिपोर्ट आयल्या शिवाय काय ते FIR फायल करना म्हणटा ते पुलीस स्टेशन परवरचे. सो आय एम नॉट गोइंग टू मूव फ्रॉम द पर्वरी पुलीस स्टेशन एट ऑल because I really need justice on this because this is not acceptable at all. At any cost I'm not going to accept this. तुमकां दिसता हेतून खंयसर तरी पॉलिटिकल पावर यूज जाता इंटरनल? ऑब्वियसली पॉलिटिकल पावर न्ही. पॉलिटिकल पावर कसो म्हणना हांव आतां सांग पळोवया. तो पयली पंच आनी ताजो बायट तुमी आयकला आसतलो ताणें कितें उलयलां तें. ही हॅज डिफेम्ड माय फॅमिली. ओके, आय एम गोइंग टू लॉज अ कंप्लेंट ऑफ डिफेमेशन अगेन्स्ट हिम. कळ्ळें? आनी तो दीस इज अ प्युअरली पॉलिटिकल पावर. कारण तो सुकूर पंचायतीचो पंच म्हणटकीर ऑब्वियसली न्हू पॉलिटिकल पावर आसतलोच खंयच्यानी. ना जाल्यार ताका कसली कापस्ताद आशिल्ली घरान येवन म्हज्या आवयक आनी भावाक मारपाची. खंयचो पावराचेर तो उठ्ठा काय म्हणून. ही इज कम अलॉंग विथ हिज फादर, ही इज कम अलॉंग विथ हिज ब्रदर्स, ही इज कम अलॉंग विथ हिज लेबरर्स. I mean, this is not acceptable. I'm not going to accept this at all. I really need justice on this and I need an FIR to be lodged today itself. And I'm not going to move out of the Porvorim police station. I will park myself over here. I've already parked my car over there. I'm going to park myself over here. पंचान तुमच्या फॅमिली बद्दल जो स्टेटमेंट दिला तेजेर तुमचें मत कितें आसा? म्हजे फॅमिली बद्दल ताका तो कळटलें ताका. ताणें जशें डिफेम केला पळय दॅट ही इज लायक वॉट ही इज मे बी अंडर इन इन्फ्लुयन्स ऑफ ड्रग. ताजें जें हें आसा पळय पंचाचें जें वायन स्टोर आसा त्या वायन स्टोरार तो ड्रग सप्लाय करतालो ताका. सो हाव कॅन ही गिव अ कमेंट दॅट ही मे बी अंडर एन इन्फ्लुयन्स ऑफ अ ड्रग, हीज वायफ इज वर्किंग. आय मीन दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल. ही नीड नॉट had to get so personal on our family thing. ताका गरज नाशिल्ली. ताजी फॅमिलीचे बद्दल हांव जर उलोवपाक लागलें न्हू खूब आसा उलोवपा सारकें. बट वी डोंट वॉन्ट टू स्टूप सो लो. तुमचो आतां फायनल डिमांड कितें आसा? फायनल FIR ताका हें करचें पडटलें. FIR ताका लॉज करून दिवनी म्हाका आनी ताका हें पंच म्हणून ताका पयलीं काडून उडयात थंय पंचायतींतलो. ओके, ताका पंच म्हणटा तो काडून उडया आनी आय वील फायल अ डिफमेशन केस अगेन्स्ट हिम नाव. बट द वे ही इज गॉन पब्लीक ऑन द मिडिया डिफेमिंग माय फॅमिली, ही नीड नॉट डू दॅट. तुमचो स्ट्रॉंग डिमांड आहा FIR लॉन्च जावपाची. ताका एक FIR एक हांव डिफमेशन केस घालतलें आनी ताका पयलीं थंय पंच म्हणून पयलीं काडून उडया थंयचो. एज अ पंच ही कॅनॉट गो टू द पब्लिक्स हावस अँड बीट पीपल. ही कॅनॉट हिट पीपल लायक दॅट. तो जर इतलो पंच आशिल्लो सारको ही शूड हॅव गॉन बाय द लॉ. ही हॅज टू फॉलो द लॉ. ओके, तुम्ही लाईव्ह अपडेट पळयता. मॅडम तुमचें नांव कितें? संगीता शेट्टी. तुम्ही लाईव्ह अपडेट पळयता. सद्या आमी पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर आसा. तर हांगासर एक प्रकरण घडलेलें तेज्या अगेन्स्ट तेजी जी व्यक्तीची फॅमिली हांगासर रोवलेली आसा.
तर आमच्या बरोबर आसा हांगा विल्बर कितें म्हणपाचें दिसता आयज लॉ एंड ऑर्डर खंय तरी हलता असो दिसता पर्वरीमान कितें सांगपाचें दिसता आतां हांवें आयकोन आयला अशें हांव एक पंच मेंबर खंय तेज्या घरा वचून खंय ताका मारला अशें ती म्हणटा तें म्हाका तसोच shocking लागता. पंच मेंबराक विचारल्या तो म्हणटा आमी तेज्या घरात वचोंक ना म्हणटा हेज्या मदीं एक व्हिडिओ आउट जालो आतां हेजेर तुमचें कितें मत आसा सांगून हांव सोदतान उलयता सदां देवाच्या मोगान उलयता सदांच न्हय कोणाच्या भिरांतीन अशें आमचो आयज रोड चालू आसलो सुकूर आनी आयकला हांव म्हजो व्हिडिओ अपलोड करतालो तें काम आयज सारकें जालें ना कितें जातालें तें म्हणून हांवें तें एक्सपोज केलो तेन्नाच हो व्हिडिओ हांवें पळयलो आतां अबावट 7:30 सुमार हांव म्हजो अपलोड करतना आनी म्हाका गोमोन आयलें की हें जालां म्हूण आनी म्हाका हांवें म्हणलें चल वचून पळोवया बिंग गांवकार आनी काल म्हाका हो चेडो आमचो कोण तो पंच मेंबर सानी कालूच मेळ्ळो ते रोड कोत्ताना हांवें ताका विचारलें बाबा रोड कोत्ता मरे सारको कर बरो कर पावसा आदी म्हणलें जावं न्ही म्हण सारको कर आनी आयज आमचो रोड कोत्ताना मातशें ती कितें सारकें ना म्हूण हांवें तो व्हिडिओ अपलोड केल्लो आतां शॉकींग म्हाका की गमलें की हांगा येतकूच हांव ताचे कडेन उलयलां सनीच्या डॅडी कडेन उलयलां आनी तो म्हाका सांगूंक लागलो ह्या भुरग्यान खंय ताका एटॅक केलो तेज्या डॅडीक 6-7 जाण हाडून ताका खंय सकयल घातलो आनी हें केलो मारलो कितें कितें गायी मारल्यो एकामेकाक कितें कितें जालें हांवें म्हणलें म्हण कित्याक वॉट इज द प्रॉब्लम कितें डिस्प्यूट म्हणूंक लागलो प्रॉपर्टी डिस्प्यूट आनी मागीर हांव दुसरे सायडीन आयलो पुलीस स्टेशनान हांकां मेळलो संगीताक ताजे भावाक तो संजय कोण हांव वचना पर्सनली आनी ताणें म्हाका सांगलें की म्हाका एक व्हिडिओ दाखयलो हांव नको तो आतां कोणें तो हें केल्लो अपलोड केल्लो तो म्हाका दिसता तो तूं हेंच केल्लो अपलोड की फातोर मारतात म्हणून आनी कोणें फातोर मारल्या कोणें गायी सोंवल्या आनी त्या व्हिडिओन दिश्टी पडलो की संजय वयर आसलो त्या घरान आनी सकाळसान फातोर चालू आहा गायी चालू आहा म्हूण आतां हांव एकूच पुलिशेक सांगूंक सोदतां कित्याक पळय आतां टायम कितलो जालो 5:30 ऑलमोस्ट 10 to 11 जाली ओके आनी ताजी मामी खंय सांजेची मामी 75 years old कॅट्रिक ऑपरेशन प्रेशर पेशंट हें तें अजुनूय GMCन आहा आनी GMCन आसा ती फ्रॉम मिस्टर 5:30 6 o'clock आनी आतां इतलो टायम जालो लेट इकरा 5 वरां आतां हांव एकूच आमचें सिस्टम चलना मॅडिकलूय आमची 5 वरां जाय मॅडिकल रिपोर्ट दिवपाक एंड शी 75 year old वुमन ओके प्रेशर पेशंट आनी ताजो खंय ताका फ्रॅक्चर जाला खंय मार लागला हांव एकूच विचारता आमच्या गव्हर्मेंटाक आनी फूल हेल्थ डिपार्टमेंटाक CMाक सगल्यांक हेल्थ मिनिस्टराक इट प्लीज फॉलो अ सिस्टम एंड वे पीपल शूड नॉट सफर यू नो आनी रिपोर्ट बेगीन आयल्यार कितें मागीर पुलीस एक्शन घेवंक शकतात आतां पुलिशेक विचारल्यार हांगा ते म्हणटात पळय बाबा आमकां रिपोर्ट येसर आमकां सेक्शनार लावंक जायना वेदर हाव सिरियस इज द मॅटर वी डोंट नो तो आमी एक FIR फायल केलो आनी ती सेक्शनां सारकी ना फाल्यां ते आमचेर येतलें म्हूण माय अर्जंट recommendation and demand is from our Goa government when it comes such cases आयल्यो न्हय medical involved जाले police रिपोर्टाक रावता ते immediate जावंक जाय within if there's it's not a murder or something within 1 hour to 2 hours medical report भायर येवंक जाय आनी ते पुलिशेक पावूंक जाय don't expect people citizens taxpayers to linger in the police station for hours and hours it is totally wrong justice delayed is justice denied. So I demand our system has to improve, whoever may be right or wrong, and no one is above the court of law. Because if this issue is a court matter, whether it's property dispute or some dispute, it has to be settled in court. And Maka Goman Alaki or court matter, and no one has the right to attack one another, and especially when there's a woman involved here. And she's an old woman, you know, this boy's mother, Sanjay's mother. I just happen to meet Sangeeta now. But हांव एकूच सांगता सिस्टम बरो जावंक जाय इम्प्रूव जावंक जाय लोकांक त्रास सिटिजन्सांक त्रास जावंक जायना आमी टॅक्स पेयर आमी वोटर आनी पर्वरी चलता ते सारकें ना टू मच ऑफ पॉलिटिकल प्रेशर हें आतां हांव आमी एलिजींग देर्स टू मच ऑफ पॉलिटिकल प्रेशर फ्रॉम आवर लोकल MLA could be because the punch member belongs to his Sukur Panchayat and could be putting pressure on the police not to act to delay, frustrate the citizen. And here frustration जावंक फावना कित्याक justice, as I said, delayed is justice denied. And magir lok, they lose faith in the system. So even I want the judiciary to come heavy on this, where the medical reports have to be given within 2 to 3 hours, not more than that. And based on the
age of the person and the severity of the damages or to the body, you know, whatever. You can't expect people to wait for justice. And Ata, she spoke in my presence to the PSI, and he said that I'm going to file the FIR, whatever, once I get the medical report before 12 midnight. So we are looking forward, because at least whatever it may be, if they can come forward and, you know, I don't know if there's any compromise here, I don't want to get involved in this, but they should come forward and the police should do their job and the medical fraternity should do their job. This is my demand. Thank you. या थँक्यू सर. सर तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव यत्नेश सजगिरी. तुमी सुद्दां आयज सपोर्टाक आयला हेंच्या फॅमिली खातीर. कितें सांगपाचें दिसता, एक पंच जो अशें दुसऱ्यांच्या प्रॉपर्टीन वचून हें प्रकरण घडयता, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? आमकां मरे पावर तकलेक चडल्या. तांकां दिसता की आमकां पॉलिटिकल बॅकींग, आमी पॉलिटिशियन, आमी कितेंय करूंक शकता. तो पंच जावं कितें जावं, नोबडी हॅज अ रायट टू समवन थावजंड हिट इट. पयली गोश्ट. दुसरी गोश्ट, एक जाणटी बायल, 75 वर्साची बायल, हां, तिका मारप. हांकां रीत आसा ह्या लोकांक, पंच बिंच म्हणपाक रीत आसा. आनी पुलीस ओदोवच्यान आतां 4 सुमार जाला इन्सिडंट, 5 का 5:30 तांकां धाडल्या हॉस्पिटलान. अजून मेरेन रिपोर्ट येना, FIR फायल जायना. ती बायल आतां तेन्नाच्यान थंय आसा, तिका प्रेशर आसा. ताजें कोण पळयतलो? हूज रिस्पॉन्सिबल? फाल्यां जर कितें बरें वायट जायत, जबाबदारी कोणाची? सगळे म्हणटात हो प्रोसिजर, तो प्रोसिजर, तो प्रोसिजर. प्रोसिजर फक्त आमकां कॉमन मॅनाक. हेंच जर खंयच्या इन्फ्लुएन्शियल मनशाचे बरोबर जाल्लें, विदावट रिपोर्ट, विदावट एनी एविडन्स FIR फायल जातालो. फेक FIR जायना. फेक FIR कितले जाता? हांगा एक बायलो मनशे कडेन आमचे कडेन एविडन्स आसा तिका मारला म्हणून, तरी आसतना FIR जायना. आतां 12 जायता येयली, हाज्या फुडें केन्ना FIR करतले? आमी हांगा कोणूच हालपाचें ना. FIR जाल्या शिवाय हांगच्यान कोणूच उठपाचो ना. कितें जाता तें जावं. ही गुंडागिरी चल्ल्या पळय, हे वासेपूर केला. पर्वरी इज नॉट पर्वरी, इट इज रिपब्लीक ऑफ पर्वरी. हांगा कितेंय चलता. तुका जर गुंडागिरी जमता जाल्यारूच तूं वयर सरतलो. बऱ्या मनशांचें उरूंक ना. हें हांगाच सोंपोवपाक जाय. हांकां पळय तो जोम चडला तो हांगाच जिरोवपाक जाय. इतलें म्हाका म्हणपाचें. या थँक्यू सर. तुमी पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. सद्या आमी पर्वरी आसा आनी जी फॅमिली आसा शेटकी, तिंचो डिमांड आहा की जो इन्सिडंट घडला तेजेर FIR जावंक जाय म्हणून, आनी तेज्या खातीर आतां हांगासर ते रावलेले आसा. तर आमी तुमकां लेटस्ट न्यूज अपडेट दीत रावतले. पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. देव बरें करूं.